पॅराग्लायडिंगाचेर एक इन्सिडंट जाल्लो आनी ह्या खातीर गोंय राज्यान ते बॅन केल्ले. काल कलंगूटचे आमदार मायकल लोबोन एक स्टेटमेंट केला की खंय तरी जे बॅन केला ताका तांणी ओपोज केला. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें? ट्युरिस्ट सारको आसचो, सेक्युअर आसचो, हे सगळे प्रयत्न गोंय सरकार घेता. पर्यटन खातें सांबाळटकर रेग्युलेशन सारकें आसचें हाजेरूय आमी भर दिल्लो आसा. इलिगल एक्टिविटीज नाजाल्यार जांकां कांयच परमिशनां ना, ते खंयची फाटली दारां काडून खंय पावतात, ताच्या खातीर एकादी एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें पडटा. पूण तुवें जो म्हणला बॅन, तो बॅन न्हय. एकादी मायकलाक मिसइन्फॉर्मेशन गेलां आसतलें, कित्याक बॅन आनी सस्पेंड हातूंत खूब फरक आसा. आमी सद्या पॅराग्लायडींग सस्पेंड केल्लें आसा आनी तें ताका समज कोणें मिसइन्फॉर्मेशन दिलां, ताणें एखादी सर्कुलर वाचूं ना जाल्यार ताका I will personally call him up and tell him what exactly it is. So ताजे खातीर कोणेंच भिवपाची गरज ना. सांगपाचो मुद्दो एक म्हणल्यार, paragliding is a activity, it is a adventure sport, it is a extreme sport. आनी जेन्ना एक्स्ट्रीम स्पोर्ट आसता, आमी कितलेय रेग्युलेशन केले, कितलेय केले जाल्यारूय there are chances that this type of things can occur because being a extreme sport. पूण रेग्युलेशन समज पाळना आमी करून दिवचे ना, हाजेर आमी ठाम आसा. सस्पेंड केल्या, बॅन न्हय. अक्षय, ते सर्कुलर आसा तांकां मातसो धाड. हाजो वॉटर आमच्या ग्लायडिंगाचो तुका तो सर्कुलरूय धाडटा, which is very clear. We have said whoever is doing paragliding or this type of activities, तांणी येवन आपले पेपर, रेक्विजीट परमिशन सगळें दाखोवचें आनी तांकां समज आसा सारकें जाल्यार रेग्युलेट करून तांकां परमिशन दिवप हें आमचें एक्टिविटी, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचें काम. पूण समज इलिगल एक्टिविटीज चल्ल्या, जातूंतल्यान अशे ट्युरिस्टांक त्रास, मरण येतलें, as we sympathise with the family, the life lost is lost आनी थंय खंयच कॉम्प्रोमायज ना. We are very clear that we want to we are safe and secure, we want to be safe and secure. So कोण म्हणटा बॅन जाल्यार ते मिसइन्फॉर्मेशन क्लियर करून दिता. पूण जंय पांय दवरचो पडटलो, we will keep our foot down, we'll to keep our foot down in the interest of Goa and in the interest of tourism for Goa. So ह्यो गजाल्यो थोड्यो कांय कोणाक खबर ना, तांकां ते सर्कुलर तुमच्या माध्यमांतल्यानूय वचुनी की बॅन न्हय पूण सस्पेंड म्हणून, for them to comply with the required procedures.